शिल्पकला ಬಳಗ ಕುಂದಾಪ್ ಆನ್ಯ ಅಸಚಿ ಆಮೇಲೆ ಪೈ ಮಾಮ ಅಸಚಿ ಪೈ ಬ್ರದರ್ಸ್ ಅಸಚಿ तांगेलोट एक दोन उत्तर निमगू कसन म्हळ्यार आज आमगेल्या मुख्य प्राण लक्ष्मी वेंकटेश देवस्थानाचे मोतारने प्रतिष्ठा वर्धंती उत्सवाक तांणी हांगा एक संदेश भरीत हास्य भरीत एक नाटक प्रदर्शन करून दिलं आसा तांकां हांगा आयिल्ले बद्दल कशें दिसलें आनी हांगा भरिल्ले एक जनसमूह पळोवन कशें दिसलें म्हणटा तेले दोन उत्तर सांगता हांव निमगू विशेषतः न्हू म्हाका उत्तर कन्नड म्हणून सांगल्यार भारी मोग आनी प्रिती केलें म्हणून सांगल्यार हांगा नाटक खेळचें म्हळ्यार आमकां भारी तें रेस्पॉन्स तांगेलें एक उमेद दव भारी चांगली दिसता इतलो हळ्ळी इतलो डीप आसल्यारू आमकां रेप्युटेशन आशिल्ले निमित्त आमकां पळयले पळय जेन्ना हांस येता ते जाल्यारू ಕೆಲವು मस्त इंटिरियर गेल्यार जेन्ना ते आमी जोक्स केले तितले कळना जाल्यार हांगा मट्टाक ते आमकां विश्वास आसा GSP सदां खंय आसा ती हांव जाती घोस्कर सांगिल्लें पुरा जेन्ना तेज्या नाटकाची ग्रॅप्स आशिल्ले घोस्कर हांगा खेळचे भारी खुशी जाल्ले चिके स्वामी पासांची के भंय दिसले चिके लव सीन ते आशिल्ले निमित्त पूण एक सीन पळोवन गेलो तांणी चमकल निमित्त आमकां करचें चिके फ्री शी जाल्लें पुरा जेन एन्जॉय केल्ली आनी आसतलें एक ऑडियन्स पुरा कडेन GSP खंय आसो आमकां भारी खुशी जालें एक खंयची इंटिरियर मस्त दुबेते रायला म्हाका कळ्ळी सिटीन तुची खेळा म्हाका आमकां मनाक खुशी आनी आमगेलें एक नाटकाचें विशेश म्हणून सांगल्यार एक 3 रत्न नाटक 1994 प्रारंभ केल्लें 3 शो जाल्या नंतर आमगेले गोकर्ण मठा मालगड स्वामी जे तांणी स्वामीन पळोवन घेवन आशिर्वाद केले नंतर ते नाटकांत उणें म्हळ्यार 2850 शोस जाल्ला 33 वर्सांत कंटिन्यू असो चलता आसा पाय आनी पास हे म्हयन्यांत 2-3 शो मोरुमुतो आसा तुमगेले पुरा जेन्ना आशिर्वादांत ते एक नमुने गिनेस दाखले दाव एक 4-5 हजार शो दाव म्हणून हांव हे संदर्भांत मागून घेता तांतूं एकलो मिस जाल्लो आमगेले संगड अशोक शानभोग इतलो वर्स निरंतर आशिल्लो आतां एक 1.5 वर्स जाल्ले तो अनाथ तिले चिक्के आमकां चिक्के हिन्नडे जाल्ले ना म्हण सांगना तसले एक आर्टिस्ट मेळचे भारी कश्ट हे संदर्भात ताका समेत उडगास करता आनी आमगेले अशीची पुरा GSP मात्र म्हणणे अजवट एक बेजार विषय सांगचे आमी मूलतः खंयचे कुंदापूर वेंकटरमण देवस्थानांत नाटक करचे रामनवमी टायमार फर्स्ट शो कोंकणींतू बरोवचे स्क्रिप्ट कोंकणींतू तेतून प्रारंभ जाल्ले कन्नडांत ट्रान्सलेट करचे तुमी पट्ट कन्नड करी म्हणून आमी कन्नडांत रेडी आशिल्ले खंय म्हणूंक वतना वर्साक तेदान आमकां एक वर्स 70-80 नाटक मेळचे कोंकणी आतां कन्नडे चड जाता विना वर्साक एक कोंकणी नाटक मेळचें भारी उण एक मेळना तुमकां हांगा अवकाश ना म्हळ्यार घर थोडे अशें आनी वरलपणी जेन्ना पळोवका म्हळ्यार उद्देश सोडल्यार कितले GSP देवस्थान आसा ते आसा जाल्यार वर्सा एक नाटक 2 मेळचे कोंकणी तशें जावन ते एक भारी एक बेजार विशय म्हळ्यार तेचे आमी कोंकणी आर्टिस्ट हेची डिपेंड जावन बिजनेसमॅन मातशे आसा ती एक डॉक्टर की लॉयर की पुरो आसा एक प्रोफेशनल कोंकणी ड्रामा ट्रूप म्हळ्यार सगळे वर्ल्डांत धरला आमगेले एकच अशें जाल्यार वर्सा एक शो मेळता आशिल्ले चिके बेजार विशय देखून हाजे बग्गे GSP बांधव एक कांयपणी मन करता म्हणे संदर्भात निमगिताची चड उरलें नाशी आमकां हांगा आपोवन एक अवकाश दिल्ले आमगेले GSP समाज मोलकोड हांकां हे संदर्भात धन्यवाद आनी हांगा खेळतना आमकां एक आमगेले घरचे मेळ आमगेले आक्का की भयणी की आमगेले भावाजी की त्या टायपाचे एक फील जाता GSP करता आसतना त्याची दुसरे कडेन गेट टुगेदर जाता तेची हय आतां दुसरे जाती अशें पुरो ना म्हणना चड जर आमी नाटक खेळतना त्याची एक फील येता दुसरं नाही आमकां कांय तोंदर ना घरचे मला आमकां फील जावचें इतलो वेळ आमगेलो टोलेल्याक धन्यवाद आनी तशीच तुमगेल्या गिरायकीने इल्ला म्हणले एक नाटक वर्ल्ड फेमस जो मुरुमुतो तशी सक्सेस मेळ्ळो म्हणून हांव देवाली आनी सोनालीक आनी नवी नाटक आसा गुजरी गोविंद म्हण आसा इन्स्पेक्टर अण्णाप्पा म्हण आसा आनी 13 कप आसा नाटक बरोवचें आसा पुरा जनाक निमून घेवपाची चिके कोंकणी नाटक आमकां कन्नड मेळटा ना म्हण ना पळय हांगा नॉर्थ केनरान कन्नड नॉर्थ केनरान तशें कन्नड नाटक एक 180 शो 200 190 शोज कन्नड एक शो कोंकणी चिके बेजार जाता आमगेले मातृभाशे आनी आमी फस्ट करचे ते कोंकणींत एक शो म्हण बेजार जाता इतलेच